नमस्कार. हे 29 मे म्हळ्यार येवचे संडे आमगेले सोना कॅटरर्साचेले सोना गणेश नायक, सेलिब्रिटी शेफ, तांणी एक चंद एक प्रोग्राम तांणी दवरून घेतला, आमची कोंकणी संमेळन म्हणून, पायविस्ता कन्व्हेन्शन हॉल, जयनगरांतू, दनपार 3 गंटे तुकून सांजे 9 गंटाय. हे प्रोग्रामा उद्देश 3 तुकून 5 गंटाय आमगेले कोंकणी चेडवाले एक म्युजीक प्रोग्राम आसा. तुमी येवन अटेंड करका. मागीर आमगेलेची कासरगोड चिन्ना तांकां एक व्हड एक ऑनरिंग समारंभ आसा, तेवूय तुमी अटेंड करका. ताजे नेक्स्ट एक गांटी म्हळ्यार एक आमगेलेची कोंकणीचे एक नाटक आसा. ताका मस्त प्रशस्ती पुरो मेळ्ळा. बारी सेलिब्रेटेड डायरेक्टर आमगेले कासरगोड चिन्ना, तांकां आमी तुमी येवन सपोर्ट करका. मागीर प्रोग्रामा नंतर जेवण आसा. तेवूय सोना केटरर्साचेले बेस्ट जेवण. ताजे खातीर जेवण तुमी पुरा जाणां येवन हे प्रोग्राम अटेंड करून आमगेले एक सोना गणेशाले कसो एक तागेले ड्रीम आसा, पुराण ಒಟ್ಟು कोरून एक व्हड सेलिब्रेशन करका म्हणून त्या निमित्तीन तुमी दय धरून त्या दिवस येवन आमगेलो पुरा आसून एक प्रोग्राम सक्सेस करून दिवका म्हणून आमगेले एक विनंती. Thank you. 29 May, 3 गंटेक, pi Vista convention centre, जयनगरांतू. पुराय ती मीट करुया. Thank you very much.